मांडटात आमदार एसेंब्लीन गोंय कशें राखपाचें, गोंय कशें मुखार वचपाचें, गोंयचें सैम कशें राखपाचें, गोंयकार कसो राखपाचो हेचेर भासाभास जाता. शेवटी आमी सगळे गोंयकार आनी आमदार जे एसेंब्लीन वयतात, मंत्री जे गोंयचे एसेंब्लीन आसात, त्या मंत्र्यांचें काम आमदारांच्या प्रश्नांक उत्तर दिवप. मंत्र्यांचें काम फक्त आपणाच्या मतदारसंघापुरतें ना चिंतता. मंत्र्याचें काम साबार जें गोंय आसा तें गोंय कशें सांबाळटलें, गोंय कशें मुखार वयतलें, गोंयचे लोक, गोंयचो सैम, गोंयचें सगळें संवर्धन, जावं तें नुस्तें, जावं ते पशु पक्षी, जावं ती जनावरां, जावं ती आमची रानां वनां, हें सगळें कशें सुरक्षीत उरतलें, जितून आमी हांगा जिते उरतले, जितून आमचें गोंय हें गोंयकारां खातीर आनी कितल्योश्योच मुखावयल्यो पिळग्यो उरतल्यो, हें चिंतपा खातीर, हें सांबाळपा खातीर गोंयान मंत्री नियुक्त करता. मंत्री हो स्वार्था खातीर नासता, मंत्री हो आपणाच्या मतदारसंघा पुरतो नासता, मंत्री हो पुराय राज्या खातीर आसता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान मंत्र्यान हे वावर करपाक जाय. सो आयज आमी एक म्हत्वपूर्ण विशयाचेर हांगा तुमच्या मुखार आमचे काँग्रेस पार्टीचे म्हणणें गोंयकारां मुखार मांडपाक, ह्या एसेंब्लीन जे आमदार मंत्री आसा, जे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, ज्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचो मुखेलमंत्री आसा, तेका एक क्लियर संदेश दिवपाक आयज काँग्रेस पार्टी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांगा येयल्ली आसा. हांव विनंती करता गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष भौमान्य अमित पाटकार हांचे कडेन आयच्या विशयाचेर तेणी मार्गदर्शन करचें. धन्यवाद बाब अमरनाथ पणजीकर. तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी नमस्कार. आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार 24 जुलयाक जो जजमेंट आयलो ऑन टायगर रिजर्व, आनी त्या जजमेंटाचेर जजमेंट येतकीच सगळ्या आमदारांनी, सगळे विरोधी पक्ष नेत्यांनी आनी ह्या सरकारान आशिल्ल्या हांणी आपलो विचार म्हाका दिसता एसेंब्लीन दवरला. गेल्ल्या आठवड्यान आमी पळयलां की कशा पद्दतीन विरोधी पक्ष 7 आमदार आसात हांणी ह्या सरकाराक कसो एक्सपोज केला. प्रत्येक डिपार्टमेंट कशा पद्दतीन करप्शन चल्ला, पॉलिसीज सारक्यो ना, लोकांक एश्युरन्स केल्ले गोश्टी मेळना, हें म्हाका दिसता हे प्रत्येक गोंयकारान हें पळयलां. जेन्ना टायगर रिजर्वाचो जजमेंट आयलो तेन्ना थोडे आमदार म्हणल्यार त्या सरावंडींग एरियेचे आमदार, मंत्री खूब उलयले आनी एक भयाचें वातावरण केलें. कोण म्हणटा 10,000 लोक डिस्प्लेस जातले, कोण म्हणटा 15,000 लोक डिस्प्लेस जातले, अशी एक मेसेज गेली. जेन्ना जजमेंट आयलो तेन्ना आमचो विरोधी पक्ष फुडारी आनी हांवें सुद्दां स्टेटमेंट केल्लो आनी आमी मंत्र्याक अपील केल्लें की जजमेंट हो वाचचो. एजीन तेन्ना स्टेटमेंट केल्लो की जजमेंट आयला, वी वील स्टडी द जजमेंट, वी वील डिस्कस एंड देन टेक नेसेसरी स्टेप्स. पूण जो मंत्री आसा तो घाई गडबडीन ताणें स्टेटमेंट केलो की आमी सुप्रीम कोर्टाक अप्रोच जातले, आपूण त्या वाठारांतलो आमदार, थंयचे लोक डिस्प्लेस जातले, अशें कितें खूब गोश्टी उलयले. आमची मागणी आशिल्ली की तो जजमेंट पयलीं सारको वाचचो. आतां आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार जे 10,000 लोक डिस्प्लेस जातले, 15,000 लोक डिस्प्लेस जातले, अशें एक भयाचें जे एटमॉस्फियर आनी वातावरण जे पळय स्प्रेड केलां तें म्हाका दिसता चुकीचें आसा. वी ऑल्सो रिस्पेक्ट की थंयचे जे लोक रावतात, लोकवस्ती आसा, थंयचे जे ट्रायबल लोक आसात, तांचे प्रोटेक्शन, तांचे लँड रायट्स, तांची शेती, तेंची भाटां प्रोटेक्ट करपाचें वी ऑल्सो फील दॅट. आतां जजमेंटांतले पॅरा नंबर 152 आय जस्ट रीड आनी हाज्या वयल्यान क्लियर जातलें की आमदार कितें उलयतात आनी हायकोर्टान कितें जजमेंट दिलां. पॅरा 152 reads, there appears to be some misimpression that the moment the area is notified as Tiger Reserve, there would be a large-scale displacement of population and the rights of forest dwellers would be drastically affected. This needs to be corrected, quote म्हणटा.
The material shown on record shows that Goa Forest Department officials have already excluded the high habitation areas from the proposed tiger reserve when preparing the plan. Besides, several provisions in Wildlife Protection Act and NTCA National Tiger Conservation Act guidelines of 2012 stress the coexistence of humans. Therefore, the Goa Forest Department officials must initiate a campaign to assure the scheduled tribes or other forest dwellers that their interest will not be adversely affected and their concerns will be suitably addressed. हाचो अर्थ कितें? कोर्ट म्हणटा की गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिशियलांनी जो प्लॅन सबमिट केला फॉर टायगर रिझर्व तातून ऑलरेडी हाय हॅबिटेशन एरिया हॅज बीन एक्सक्लुडेड. सो हाज्या वयल्यान कितें सिद्ध जाता की हे जे पळय लोक प्रतिनिधी निवडून आयल्या ते खंय तरी लोकांक मिसगायड करता. आणि क्लियर कट हायकोर्ट इज सेइंग दॅट गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट शूड रन अ कॅम्पेन की ह्या शेड्युल्ड ट्रायब आणि अदर फॉरेस्ट ड्वेलर्स जे लोक थंय रावता पळय की तांकां हें सांगचें म्हणून. ते हें सरकार करपाक रेडी ना, पूण दुसऱ्या एंगलान उलयता की थंय लोक डिस्प्लेस जातले, लोकांचे घरां वतलीं, लोकांची भाटां वतलीं. आतां आनी एक पॉयंट वाचता विच इज व्हेरी क्रुशियल बिकॉज दे आर टॉकिंग अबाउट शेड्युल्ड ट्रायब्स. 15,000 शेड्युल्ड ट्रायब्स डिस्प्लेस जातले. आतां पॅरा 154 reads, regards the right of scheduled tribes and other forest dwellers. The explanation of section 38(5) of the Wildlife Protection Act provides that the expression tiger reserve includes the critical tiger habitat area of national park and sanctuaries where it has been established based on scientific and objective criteria that such areas are required to be kept as inviolate for tiger conservation, quote, without affecting the rights of scheduled tribes or such other forest dwellers, unquote, and notified as such by the state government in consultation with an expert committee constituted for the purpose. म्हणजे हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ कोर्ट सांगता की जे शेड्युल्ड ट्रायबाचे जे रायट आसात ते विदाउट एफेक्टिंग ऑर द फॉरेस्ट ड्वेलर्स they have to be protected and that has to be done by the state government. And very important point, now this point why High Court has taken this point is jenna 70 भागान jenna 4 tiger jenna मारले, लोकांनी jenna 4 tiger मारले, then that matter went to court has taken that into consideration and basis this judgment has come. Now in that judgment if you see, court has categorically said की ते state government should have compensated. समज जर टायगरांनी येऊन जर थंय लोकांची शेतां भाटां जर वाट लायिल्ली जाल्यार स्टेट गव्हर्नमेंट should have compensated those scheduled tribes or those forest dwellers who are there in that area. So that वाघ मारपाचो पाळीच येवची नाशिल्ली. Now para 155 which is very important. Similarly, a tiger reserve includes buffer or peripheral area consisting of the area peripheral to critical tiger habitat or core area where a lesser degree of habitat protection is required to ensure the integrity of the critical tiger habitat with adequate dispersal for tiger species and which aiming at, quote, promoting coexistence between wildlife and human activity with due recognition of the livelihood, developmental, social and cultural rights of local people, unquote. So court is court has considered all the aspects की थंय लोक वस्ती आसा, थंय लोक रावता, टायगर रिझर्वाची कोर एरिया कितें वेर tigers critical area, core area, all these things have been taken into consideration and this report tiger reserve plan has been submitted by the Goa Forest Department. So I think there is एक प्रयत्न चल्ला की लोकांक खंय तरी मिसगायड करप, लोकांक खंय तरी एक भयाचें वातावरण करप की फाल्यां टायगर रिझर्व जाले जाल्यार लोकांक डिस्प्लेस करचे पडटले. I think this is the sole responsibility of the government. That जो judgment दिला, I think government has to respect that judgment. Now there is a direct link of this judgment to our river Madai.
वाचोवपाक लागून आमी कोट्यांनी रुपया मोडले मरे सुप्रीम कोर्टान. आणि आता वेन हायकोर्ट हॅज गिवन अ जजमेंट which actually is in our favor if we are seriously interested in protecting our river Madai, we should make use of this judgment. पूण हांगा उलटेच चल्ला. वी आर सींग अगेन ना वील गो टू सुप्रीम कोर्ट. सो एका सायडीन आमी कोट्यांनी पयशे मोडले म्हादय वाचोवपाक लागून अशें सरकार म्हणटा, आनी आतां म्हादय परत केस वीक करपाक आनी पयशे मोडटले. सो दीस इज व्हेरी कॉन्ट्राडिक्टरी. दुसरें, जेन्ना हो म्हादयचो इशू येता तेन्ना इट इज व्हेरी सरप्रायझींग की थंय मिनिस्टर ऑन द हावस स्वताचे रुल्स ऑफ द बिझनेस हावस ही इज ब्रेकिंग. म्हटल्यार कितें की थंय दे आर नेमिंग द ऑर्गनायझेशन, दे आर नेमिंग एन इंडिविज्युअल हू इज नॉट प्रेझेंट इन द हावस. दॅट इज एक्च्युअली वायलेशन ऑफ द रुल्स ऑफ द हावस. आनी मागीर तुमी धमकी दितात, डिफेम करतात, फ्रॉड म्हणटा, आनी मागीर टू हायड बिहायंड इट देन यू से ब्रीच ऑफ प्रिविलेज. म्हटल्यार कितें तुमी लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न चल्ला? कसल्यो धमक्यो ह्यो? तुमकां लोकांनी निवडून हाडला, तुमी थंय वचून लोकांचे प्रश्न मांडपाक जाय. आय अग्री दॅट तुमचे रायट्स आसा थंय इन द हावस. दॅट डजंट मीन दॅट फ्रीडम ऑफ स्पीच, जे लोकांचे विचार आसात ते तुमी दामपाचो प्रयत्न करतलो. अरे गोवा फाउंडेशन हॅज फॉट सो मेनी केसीस इन गोवा. आतां जो सरकार पळय उलयता, वेन दे स्पीक अबाउट की डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, दे मेड अ मेन्शन की वी आर सेईंग की ऑपोजिशन इज सेईंग इकॉनॉमी एक्टिविटीज जायना, हाव द इन्कम वील कम. नाव हेच सरकार हड्डे फोडून सांगता की मायनिंगाचो आमी इतलो रेव्हेन्यू येता, मायनिंगाचो आमी इतलो इन्कम कन्सिडर करता. इन दीस बजेट दे हॅव मेड अ प्रोविजन ऑफ 1000 crores. अरे फॉर वॉट अँड फॉर whom? If Goa Foundation had not gone to court, they would have not been auctioned also. So today, if state government is getting some revenue, it is because of them. When they went to court, they fought, and today Supreme Court has asked to do the fresh auction. Also, Goa Foundation and Forestache against cases हाडिल्ले आसा. So is the minister trying to say that judiciary also is fraud? Because this judgment is given by the High Court. So is the minister trying to say that judiciary is also fraud? I think this is unacceptable. We condemn what the minister has said in the house, and I think freedom of speech जो आसा तो बंद करपाक असल्यो धमक्यो दिवच्यो न्ही. देव बरें करूं. I will request Srinivas to put his views. सरळ एक गोष्ट आसा, प्लॅन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपूण कोर्टाक दिता. कोर्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो प्लॅन कन्सिडर करता. पॅरेग्राफ आतां सरान वाचून दाखयले, हांव सांगता अगेन. पॅरेग्राफ 157 तितून कोर्टान सांगला की तुमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमकां जो प्लॅन दिला त्या प्रमाणे लोकांचेर कमीत कमी इफेक्ट जातलो अशें तुमी आमकां सांगला. आनी त्याच डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर, फॉरेस्ट मिनिस्टर, एसेंब्लीन भलतेच तेच्या उलट उलयता. आपल्याच डिपार्टमेंटाचो प्लॅनाच्या अगेन्स्ट वचून तो सांगता की 15,000 लोक एफेक्ट जातले, अशें जातले, तशें जातले. जर तशें जातले जाल्यार जो रिपोर्ट तुमी दिला, जो प्लॅन तुमी दिला कोर्टाक, तो तुमी एसेंब्लीन कित्याक सबमीट करूना? आनी आपलो प्लॅन कसो चुकीचो आहा तो कित्याक सांगिना तुमी? म्हणजे हेचो अर्थ एक आसा की एकी कडेन तुमी कोर्टाक मिसलीड करता, दुसरी कडेन तुमी एसेंब्लीक मिसलीड करता. खरें कितें तें मंत्र्यान लोकांक एसेंब्लीन सांगचें आपलें. आयज अशे सगळी कडेन प्रकार चालू आसात. ही जी एसेंब्ली जाली तेतून आमी एक गोष्ट क्लियरली पळयली की जे एसेंब्लीचे रुल्स ऑफ बिजनस आसात तेची सामकी एकदम अशी धज्जिया उडोवपाचें काम चालू आहा. मिनिस्टर आपल्या पावराच्या भायर वचून जो पार्टी थंयसर ना, गोवा फाउंडेशन जो पिटिशनर आसा आनी तेच्या खातीर तें जजमेंट आयलां तेच्या फेवराक, तेका क्रिटिसायज करता, तेचेर क्रिमिनल एलिगेशन करता, फ्रॉड सारके क्रायम तेणी केला असो तो मेन्शन करता, जो ताका स्वताक डिफेंड करूं शकना. आनी स्पीकर हे अलाव करता.
ही सगळ्यात व्हडली दुःखाची गोष्ट आहे ह्या केसीन. आम्ही कंटिन्युअसली पळयले एक MLA दाजी साळकर रिझोल्युशन हाडटा जे गोवा असेंब्ली रुल्स 105 सब रूल 5 आणि 3 हाच्या अगेन्स्ट एक मॅटर आसा दिल्ली हायकोर्टान पेंडींग. जेन्ना कोर्टान पेंडींग आसा मॅटर तेन्ना तुम्ही तशा मॅटराचेर रिझोल्युशन हाडूंक शकना. आणि हे पॉइंट आउट ऑपोजिशनान करून सुद्धा स्पीकर ते रिझोल्युशन अलाव करता स्वतःचे असेंब्लीचे रुल्स मोडून. सिमिलरली आम्ही ऑपोजिशनान तेन्ना रिटन ऑब्जेक्शन घातिल्लें ताका, पण तेचेर स्पीकराचें कांयच रुलींग ना. दुसरी एक काल आमी केस पळयली, अपोजिशन MLA विरेश बोरकर ताणें रिझोल्युशन स्वताचें हाडलें आणि त्या रिझोल्युशनाक इट वॉज अगेन बेस्ड ऑन सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शन. ते स्पीकर एडमीट करता अंडर गोवा असेंब्ली रुल्स आणि मागीर त्या उपरांत स्वता एडमीट केल्लेल्या रिझोल्युशनाच्या अगेन्स्ट वचून तो आपूण डायरेक्ट ते कोर्ट तो आपूण असेंब्लीन तेन्ना तो उलय आसलो तेजेर थंय स्पीकर आपले स्वता एडमीट केल्लेले आसतना सुद्धा आपूण आतां डिक्लेअर करता की हांव डिस्क्वॉलिफाय करता म्हणून डिसअलाव करता. कॅन स्पीकर सीट इन अपील अगेन्स्ट हिज ओन ऑर्डर? आणि आता हे तिसरे आमी गोष्ट पळयली अशें एक कंटिन्युअसली स्पीकराची जे हे आसा थंयसर काम आसा तेचेर कंटिन्युअसली प्रश्न येत आसात की आमचो जे स्पीकर बाब जे आसा ते कितें करता स्पीकर असेंब्लीन. हेच्या खातीर आमी काँग्रेस पक्ष एक युनायटेड ऑपोजिशनाची एक जॉयंट मिटींग आपोवपाची आसा आनी हेजेर कितें करपाचें हेजेर डिसिजन घेवपाचें आसा. हे जे आसा आमचे जजमेंट जे आसा हायकोर्टाचे ते पळयात तुमी 2014 गोंयान टोटल 5 वाघ असले. त्याच्या पैकी आज पर्यंत क्लियर ना कोणी मारले 4 वाघ मेले 2020 म्हणून हे फायनली गोवा फाउंडेशन कोर्टान गेले. कोर्टान आपले आज डिसिजन दिल्लेले आसा. डिसिजनान कोर्टान क्लियरली सांगलेले आसा की जे रेकमेंडेशन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान केला दॅट रेकमेंडेशन इज मॅन्डेटरी. ते तुमकां इम्प्लिमेंट करूंकूच जाय. 3 महिन्या भितर ते जावंक जाय. ते जर तुम्ही करचे सोडून आज कोर्टाच्या विरुद्ध अशा टायपची स्टेटमेंटां येत आसा ती खूब दुःखाची गोष्ट आसा. कितें आसा प्रश्न? एनी क्वेश्चन्स? सो परतून एकदां तुमकां देव बरें जावंक मेळटाचे येयल्यार गोंया खातीर गोंयचो विशय आसा. सो परतून एकदां काँग्रेस पार्टीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक देव बरें जावंक. थँक्यू.